आनी एका दिसा एला वो सोरो पिवन बरोच बेबदो जाल्लो आनी तेन्नाच जिमरी आणे ताका जिवंत मारलेलो आसलो. मोगायस्तानो, दाविदाच्या घराण्याचो शेवट जेजू क्रिस्ताच्या जल्मापर्यंत जावंक नासलो. शाबाच्या उपरांत दाविदाचो वंश परत चालू जाता हें आमकां दिसून येना. देवान म्हटलेलें आसलें, दाविदाच्या बरोबर हांवें केल्लो करार पूर्ण जाय पर्यंत हांव दिवो पालोवंक दिवचो ना. जो सगळ्या संवसाराचेर राज करतलो असो एकलो ताज्या राजाच्या गादयेचेर बसतलो आनी तो जावन आसा खुद दोनी जेजू क्रिस्त. मोगा भावणानो, दोनया जेजू क्रिस्ताचे दुसरें येणें व्हड दोबाज्यान जावंक पावतलें, पूण तो आयज आमच्या मदें आसा. तो जिवंत आसा आनी तो आयज आमच्या अंतस्करणाचो राजा जावंक पळयता. तो शांतीचो आनी समाधानाचो राजा जावन आसा. म्हणून ताका जर आमी आमच्या काळजान रावूंक दिलें तर तो आमच्या जिवितांत शांतीचें राज करतलो. दाविदाच्या काळांत ताका जायत्या दुस्मनाक मारून उडोवचें पडलें. राज वाडोवच्या पसत ताणें व्हड कश्ट करचें पडलें आनी हें सगळें देवानूच केल्लें आसलें. पूण देवाच्या करारा प्रमाणे ताच्या घराण्यांत जल्मल्लो दोनी जेजू क्रिस्त सगळ्यांक सुटका दिणारो राजा जावन आसलो. सगळें तो बदलूंक शकतालो, कारण संवसारांत बदल करच्या पासतूच तो आयलोलो आसलो. आमच्या जिवितांत तो पयले सुवातेर बदल करून हाडटा. आमकां आसलोलें दूख, त्रास, संकट, चिंतना, भिरांत आनी संवसारांतल्यो सगळ्यो गजाली तो कायमच्यो पयस करचो आसलो आनी आयज ताणें हें केल्लेंच आसा. ह्या शांतीच्या राजाची शांती तुमी तुमच्या अंतस्करणांत घेतली तर ह्या सगळ्यां पासून तुमकां सुटका आनी समाधान मेळटलें. मनशाच्यान येवजूंक जायना इतली शांती तुमकां फाव जातली. मोगा भावणां, दाविदा संबंदी पळयतना आमच्या दोळ्या मुखार व्हड पातक दिसूंक लागता. दाविदाच्या जिवितांत आयलोलें पातक ताच्या जिविताक एक काळो दाग असो जावन आसलो. देवान दाविदाकूच वेंचून काडलेलो आसलो, पूण हें सारकें न्हय अशें आमी म्हणूंक शकना. पातकी मनशाक दाविदान कित्याक वेंचून काडलो अशें आमच्यांनी म्हणूंक जायना, कारण आमी एक पातकीच जावन आसले. देवान आमच्या पातकाचें फारीकपण खूद आपूण दिलें आनी आयज ताणें तुका आनी म्हाका वेंचून काडलो. जेजूच्या संबंदी आमी कांयच वायट उलोवंक शकना. हो अधिकार देवान आमकां दिवंक ना, कारण देव सोर पदवेदार जावन आसा आनी जेजू पातका विणें ह्या संवसारांत जल्माक आयलो. तो खूद मनीस नासून देव जावन आसलो, पूण मनशाची कूड घेवन तो आयलो. ताणें तुजो आनी म्हजो लुगार घेतलो. देवाची कामां व्हड जावन आसा. ताजो आमच्यांनी नेम काडूंक जायना. आमच्यांनी अंदाज काडूंक जायना की देव कितें पासून करूंक शकता तें. देवाच्या मुखार मनीस कांयच न्हय. मनीस आतां आसा आनी रोखडोच तो ना जाता, पूण देव सदांकाल आसा. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की देवाचें पिशेपण मनशाच्या शाण्यापणा परस कितलेशेंच व्हड जावन आसा आनी मनशाचें शाणेपण हें देवाच्या पिशेपणाकून व्हड न्हय. मनशाची जाणवाय
देवाचे जाणवाये मुखार कित्याकूच उपकारना. मनशान कांयच करूंक जायना. देव सगळें करूंक शकता. देव दाविदाच्या संबंदी कितें म्हणटा हें आतां आमी समजून घेवया. दाविदाचें जिवीत नीट समजून घेतलें तर आमचें आत्मीक जिवीत खूब वाडूंक शकता. दाविदाच्या बऱ्या गुणां आनी वायट गुणांची यादी आमी तयार करूंक जाय. उरिया हित्ती हाज्या संबंदी जी चूक दाविदान केली ती जर सोडली तर ताणें देवाच्यो सगळ्यो आज्ञा पाळल्यो आसल्यो. उरिया हित्ती आनी बेतशेबा हांच्या संबंदी जें पातक दाविदान केल्लें आसलें तें दाविदाच्या जिविताक एक काळो दाग जावन आसलो. आनी ही एकूच गजाल सोडली तर बाकीच्यो सगळ्यो गजाली ताणें देवाचे खुशे प्रमाणे केल्ल्यो आसल्यो. तो पातकान रावूंक ना. बाबिलोनाचो राजा पातकान बुडोवन गेलो. जें पातक दाविदान एकदांच केलें तें बाबिलोनाच्या राजान सोदांकाल केल्लें आसलें. जी चूक दाविदान एकदांच केली ती चूक इजिप्ताचो राजा सदांच करतालो. मोगा बाबणानो, एकदां पातक जाल्या उपरांत त्या पातका कडेन फाट करप हेंच भावार्थी जिवीत जावन आसा. देवाक असले मनीस बरे लागता. पूण पातकानो जियेता ताचो देव द्वेश करता. मनशाच्यान पातकान जियोचें न्हय तर पातक कबूल करून सोडून तें पवित्रपणान जियोचें. पवित्र पुस्तकान दुनिया जेजून वेचीक पुताच्या संबंदी खूब सोबीत उदाहरण सांगलेलें आसा. लुकाचो 15वो आविसर ह्या गजाली संबंदी आमकां सांगता. एका मनशाच्या धाकल्या पुतान आपल्या ग्रेसकायेचो वांटो आपणाच्या बापाय कडल्यान घेतलो आनी तो पयस दुसऱ्या देशांत गेलो आनी आपणाची ग्रेसकाय आपणाच्या इश्टांच्या सांगाता सोंपयली आनी उपरांत ताच्या देशांत दुकोळ आयलो. निमाणें ताणें चिंतलें दुकरां खातात तें खाण खावन रावची अशी ताजेर पाळी आयली आनी त्या वेळार ताजे दोळे उदके जाले. ताजें मन आतां जाग्यार आयलें. ताणें बोगसणें मागलें. ताज्या बापायनूय ताका बोगशिलो आनी ताका ताणें मानून घेतलो. त्या पुताची जेन्ना अशी परिस्थिती जाली तेन्ना ताजे दोळे उदके जाले. जेन्ना ताणें आपणाच्या बापायचें घर सोडलें तेन्नाच ताजेर अशी वेळ आयलोली आमकां पळोवंक मेळटा. दुकराचें खाण खावन जियोचें अशी ताजेर पाळी आयलोली आसली. पूण तें एक खूब वायट अशें जावन आसलें. ताज्यान तें सोंसूंक जायना आसलें. ताज्या घरांत जायती ग्रेसकाय भरलेली आसली. पूण ताज्याच गुन्यांवाक लागून तो आपल्या बापायचें घर सोडून पयस गेल्लो आसलो. मोगा इश्टानो, पुताची अशी दशा जावंक शकता. देवाचीं भुरगीं अशीं जावंक शकता. जर आमी देवाच्या एकचारांतल्यान पयस गेले तर अशी परिस्थिती आमचेरूय येवंक शकता. वेचीक पूत आतां जाग्यार आयलोलो आसलो. ताणें स्वर्गाक आपले दोळे लायले आनी मागणें केलें. म्हटलें, बापा, हांवें तुज्या विरुद्ध आनी देवाच्या विरुद्ध पातक केलें. खरेंच देवाच्या विरुद्ध जो कोण पातक करता ताका बोगसणें आसा, पूण ताणें मागलें तरूच. 15व्या आविसरांत आतां आमी पळोवया. ह्या सुवातेर तांच्या भितर झगडें आमकां पळोवंक मेळटा. हें झगडें वो युद्ध भावां मदें जाल्लें आसलें आनी दाविदाचें राज्य आनी सोलोमोनाचें राज्य आतां सारकेंच बाद जाल्लें आसलें. मोगळ्या भावणानो, अबियाम हाणें जें कितें केलें तें एकदम वायट जावन आसलें. तो एक दुश्ट राजा जावन आसलो. एक मात आमी लक्षांत दवरूंक जाय की ज्या सुवातेर देवाची भिरांत आसा त्या सुवातेर जाणवाय आसा.
आनी ज्या सुवातेचेर ताजी जाणवाय आसा त्या सुवातेचेर शांती आसा आनी नितीवणपण त्या सुवातेचेर आपणाचें राज करता. अबियाम तर जिवंत देवा पासून एकदम पयस गेल्लो आसलो आनी तो दुश्ट म्हणजे वायट राजा जावन आसलो आनी उपरांत तो मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. अबियाम हाजे उपरांत ताजो पूत जो आसा नांवाचो राजा जावन आसलो तो राज करूंक लागलो. तर आतां ताजें राज आमी पळोवया. तो एक बरो राजा जावन आसलो. 15वा आविसोर 9 ते 11 वळी प्रमाणे जर आमी पळयले तर आमच्या लक्षांत येतलें की याराबामाच्या राजाची आनी 2 वर्सां उरलेलीं आसलीं आनी तेन्नाच आसा हो राजा जाल्लो आसलो. ताणें 41 वर्सां राज्य केल्लें आसलें आनी हो काळ सगळ्यांहून चड जावन आसलो. मोगा बाबळांनो, आसाच्या आवयचें नांव माका आसलें. आसा हो एक बरो राजा जावंक पावलो आनी आसाच्या बरेपणाचें सगळें म्हत्व ताज्या आवयक दिल्लें आसा आनी आसाचें जिवीत आमकां ह्या सुवातेचेर दिश्टी पडटा. ताजें काम आनी दाविदाचें काम सारकेंच आसलें अशें आमी म्हणूं येता. आतां आमी पळोवया ताणें कितें केल्लें आसलें. पयल्या राजाचें पुस्तक 15वो आविसोर आनी 12वी वळ. आसा आनी वायट करतल्या लोकांक केदींच दया दाखोवंक ना, तर तो तांचे कडेन एकदम कडक तरेन वागलोलो आसलो आनी हें ताजें वागणें सारकें जावन आसलें. त्या लोकांनी देवाच्या विरुद्ध पातक केल्लें आसलें. देवान जें कितें संवसारांत केल्लें आसा ताचे विरुद्ध तांचें वागणें जावन आसलें. जनवरां सुद्दां जें कितें करूंक शकना तें मनशांनी त्या सुवातेचेर केल्लें आसलें आनी हें तांचें व्हड पातक जावन आसलें. हें पातक म्हणजे दादल्यान दादल्या कडेन पोजडपण करप आनी हें तर व्हड पातक जावन आसा. मोगाळ बाबळांनो, देवान तर मनशाक सोडून दिलो जाल्यार ताका जिवीत मेळटलें खंयच्यान. संवसारांत देवा शिवाय मनशाक आसा कोण ताजो सांबाळ करूंक शकता. देव सगळ्या बऱ्या वस्तूंचो मोग करता. देवाक वायट वस्त नाका. देव म्हणजेच मोग जावन आसा आनी ताणेनूच मनशाचो मोग करूंक जाय. तो औरंबानी शेवट जावन आसा. तो सोर पदवेदार जावन आसा. सगळे जाणवायेचो तो देव जावन आसा. मोगाळ बाबणानो, 15व्या आविसोरान आनी 16वे वळीन आमकां दिसता राजा आसान इस्रायेलाचो पूर्ण अधिकार आपल्या कडेन घेतलो आनी इस्रायेलाचो राजा बाशा हाजे कडेन ताणें लढाय केली. ही लढाय सदांच चालू उरणारी अशी लढाय जावन आसली. आसान बेन हदाद हाका खुशाल करूंक भांगार आनी रुपें धाडून दिलें. हें ताणें आपणाच्या राज्याचेर आक्रमण करचें न्हय म्हूण केल्लें आसलें. ताणें ताचे कडेन करार केलो आनी ही एक आसाची चूक जावन आसली. 22वी वळ. आसान हें करच्याक कारण म्हणजे ताजो सांबाळ जावचो. आसाच्या उपरांत ताजो पूत जोशाफाट हो राजा जावंक पावलो. 23 आनी 24वी वळ. आसाच्या उपरांत जोशाफाट हो एक बरो राजा जावंक पावलो. मोगा इश्टानो, आमी आतां पर्यंत जुदाच्या घराण्या संबंदी पळयलें, तर आतां आमी इस्रायेलाच्या राजा संबंदी पळोवया. याराबामाचो पूत नादाब हाजे विशीं आमी ह्या सुवातेचेर पळोवया. 25वी आनी 26वी वळ. जुदाचो राजा आसा हाज्या काळार दुसऱ्या वर्सा नादाब हो इस्रायेलाचो राजा जावंक पावलो. ताणें इस्रायेलाचेर
2 वर्सां राज्य केल्लें असलें. तर पळोवया 16व्या आविसुरांत देव आमकां कितें दाखोवंक सोदता. इश्टानो, येराबामाचें पातक बाशा हाणें चालूच दवरलें आनी त्याच पासत कुत्र्यांनी ताका खाल्लो. बाशा उपरांत ताजो पूत एला हाणें 2 वर्सां राज केलें. आनी एका दिसा एला हो सोरो पिवन बरोच बेबदो जाल्लो आनी तेन्नाच जिमरी हाणें ताका जिवंत मारलेलो आसलो. आनी आतां ताणें राज्य करूंक सुरवात केल्ली आसली. ताणें 12 वर्सां राज्य केल्लें असलें आनी उपरांत तोय मरून गेलो. 16वा आविसोर आनी 28वी ओळ. जिमरीच्या उपरांत ताजो पूत आहाब वो राज्य करूंक लागलो. आतां पर्यंत जितले राजा आमी पळयले तितले वायट राजा जावन आसले आनी तातूंतले कांय जाण बरे राजा जावन आसले. पूण चडशे जाणांनी आपणाचें दुश्टपण त्या सुवातेचेर दाखयिल्लें आसलें. आहाब तरी दुश्टूच राजा जावन आसलो. आहाबान केल्लें पातक तर खूब व्हड जावन आसलें हें आमकां उपरांत पळोवंक मेळटा. आनी खूद आहाबान जिजबेली कडेन लग्न केल्लें आसलें आनी जिजबेलीन ताका मुर्ती पुजे कडेन व्हेल्ली आसली. जिजबेल ही देवाच्या मनशाचो घात करूंक पळयणारी बायल जावन आसली. तिणें केदींच कांयच बरें करूंक नासलें. आयज असलीं बायलां ह्या संवसारांत आसात. तीं देवाचीं भुरगीं म्हूण समजतात पूण दुसऱ्याचो घात तीं करूंक पळयतात. इश्टानो, जिजबेल ही बालाच्या याज्ञिकाची धूव जावन आसली. तो ताच्या भावाचो खून करणारो मनीस जावन आसलो. म्हणजे ती एका वायटूच मनशाची धूव जावन आसली आनी तिणें आपणाच्या घोवायकूय वायट मार्गाचेर व्हेल्लो आसलो. देवाच्या बाकनाराचो नाश तिणेन केल्लो आसलो. तांकां ताणें मारून उडयल्ले आसले. मोगाळ भावणांनो, खरेंच देवाच्या मनशांचो जो कोण नाश करता ताचो नाश जाल्या शिवाय रावचो ना. देवाचें उतर आमकां हेंच सांगता. जिजबेलीचें आनी आहाबाचें कितें जालें हें जर आमी वाचलें तर आंगाचेर कांटो येता. तांकां मरण एकदम वायट तरेन आयलोलें आसलें कारण तांची कामांच वायट जावन आसलीं. आयज आमकां ह्या संवसारांत दिसता जें कितें आमी करतात तें बरें म्हूण, पूण आमी बरें कांयच करिनात. एक दीस असो येतलो तुका आनी म्हाका देवाच्या मुखार उबें रावचें पडटलें. तेन्ना आमच्यो कोडण्यो दोळ्यांच्या मुखार आमकां त्या सुवातेचेर दिसची पडटल्यो आनी तेन्नाच आमचो खरो न्याय जातलो, आमची खरी न्हीद जातली. मोगाळ भावणांनो, खरेंच ही आमची न्हीद जावची न्हय म्हूण देवान व्हड काकूत केली. आमी कुरपेच्या काळार आसा. देवान आपली कुरपा तुका आनी म्हाका दाखयली फकत आपणाच्या पुता वरवीं. दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो. क्रिस्ताची कुरपा तुका आनी म्हाका फावो जाली. जरी आमच्या हातांतल्यान जाणा जावन न्हय तर चुकोन पातक घडलें तर त्याच वेळार आमी ताचें बोगसणें मागूंक जाय. बोगसणें मागून आमी तें पातक सोडून दिवंक जाय. परत आमी तेंच पातक आमचे कुडीन हाडूंक जायना. जायते फावट मनीस जाणा जावन सुद्दां पातक करता आनी म्हणटा सैतानान म्हाका पातकान उडयलो. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, सैतानाचें नांव तूं बेश्टेंच घेवं नाका. तूं खूद जावन पातक करता आनी तुज्यान दुसऱ्याचें नांव घेवंक जाता ना. आयज जरी तुज्या जिवितान कसलेंय पातक आसत आनी त्या पातका उद्देशी तुजो नाश जावचो न्हय हेंच म्हजें मागणें जावन आसा. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, खरेंच देव तुका शांती दितलो. देव तुका बक्षितलो. आयजूच तुजें वायट जिवीत तूं पयस कर. देव तुका समाधान आनी शांती दिवंक शकता. तुजी पूर्ण पातकां तो पुसून काडूंक शकता. ह्या वेळार तुज्यान मागणें करूंक जाता. दुनिया तूं म्हाका भोगोस. हांव एक पातकी, म्हजी पातकां हांव तुज्या मुखार कबूल करतां. म्हाका शुद्ध आनी नितळ कर. जर अशें तुजें मागणें जायत जाल्यार आयजूच तुका नवें जिवीत मेळटलें. तुका शांती आनी समाधान मेळटलें.
सगळें तुजें दुयेंस आनी पिडा पयस जावंक शकता. तर मोगा बावणनो, खरेंच देवाच्या उतरा उद्देशी आयज ताणें आमकां जायतें शिकयलें. तर आयची ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.